बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. पवित्र आत्म्या म्हाका कृपा दी, आदार दी, बळ दी, आनीक सगळीं उतरां तुजीं उतरां कर जीं हांव उलयतां तीं, आनीक सगल्यांक तीं फायद्याचीं जावं. आमेन. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्तां तुका. म्हाका तुजी खबर परगडूंक आदार दी, कृपा दी. आमेन. पवित्र आत्म्या जो लोक हो व्हिडिओ चोयन दुसऱ्यांक धाडटा आनी आयकोन दुसऱ्यांक धाडटा, तांकां आनीक हुस्को दी, आनीक तांकां सगळे जाता तितले सगल्या लोकांक धाडूंक तांकां उर्बा दी, आनीक तुजे काकोटीन तांकां दवर, आनीक तांचे फुडें वचून पवित्र आत्म्या तूं सगळीं कामां तांची करून दी. सगळ्या जिवितांत तांचें बरें तूं कर. आमेन. आयज जावन आहा 21 तारीख नोव्हेंबराची, आनीक आमी हें प्रिचींग आयचें प्रिचींग हांवें तुमकां सांगलोलें काल पयर सांगलोलें की हांवें प्रेयर बरयल्या, आनी की प्रेयर तुमी आजून पवित्र जालो न्हय. मुगलीं इतलीं प्रिचींग आयकोन आतां 3 म्हयने जाले. 3 म्हयन्यां प्रिचींग तर आयकोन दिसाक 2 प्रिचिंगां तर इतलीं प्रिचींग तुमी आयकोन आजून तर पवित्र जालो न्हय जाल्यार तुमचें खोटा म्हणपाचें. आनीक आजून तुमकां चान्स आहा. कित्याक देवागेलो मोग सगल्या मनशांक एकूच. देवागेल्या मोगांत ओंतोर ना. तूं कातोलीक जावं ऑर केदो व्हडलो किरमिंदो जेलीं देखून आसो, देवागे मोग एकूच. देवागेलो अनकंडिशनल लव, आनीक त्या देवागेल्या पवित्र मोगा लागून हो संवसार बरे भाशेन चलता. कित्याक चडशे लोकांक देवाचे काकुटीन कितें जाय तें फावो कोता. आनीक जो कोण लोक पळय गरीबसाणीन आहा तो लोक तेंगेले पुर्वजांनी तांकां जेजूची खबर सांगोना. हेका लागून तो लोक हितून आहा, कित्याक न्हू दुयेंसान आनीक गरीबसाणीन आहा. हेका लागून हांवें ही प्रेयर काडल्या. सगल्यांक तुमकां देखून ती आनी म्हाकाय ती सगल्यांनी ती प्रेयर डेली आमचे बापा म्हणटाय तेशें करून म्हणपाची. आनीक तुमकां सांगिल्लें सकाळीं 20 पाट म्हळ्यार देंपराव 20 पाटी आनी सायंसा 20 पाट म्हळ्यार म्हूण. कित्याक ही तुमकां जिविताची नवसणी करपाक तुमकां शिटकायती ती. आनीक तुमकां जात तितू बेगीन पवित्र कोतली. आनीक हांव तिची म्हणटा म्हणटरी तुमकां जायतो आदार जातलो पवित्र जावपाक. आमगेले जिवितांतलें कार्य म्हळ्यार एकूच, पवित्र आमी जावपाचें आनी पवित्र रावपाचें. पवित्र रावपाचें एक्चुली, पूण कितें आमी पवित्र नाय जाल्यार रावतलीं खंयचीं. म्हणटच पयलीं आमकां आतां पवित्र जावपा पडलें. म्हजे भाशेन पयलीं पवित्र जाय, मागीर पवित्र रावपाचें. ताळण्यो आनीक चिंतना देंवचार पळय मोतीं घाता, देंवसरा सांगपाचें शट अप एंड गेट आवट म्हूण. तोरी हें आमगेलें सारकें मूळ म्हळ्यार सारकें बेजीक आमगेलें कातोलिकाचें. कातोलीक धर्म तर हांव म्हणटाय जाल्यार हे आमगेलो सारको बेज, हेका फावंडेशन म्हणटाय आमी. कितें आमी पवित्र आसपाचीं. हें कातोलिकांगेलें सारकें जिवीत, कायदे जिवीत तें. ती एक्स्ट्रा कांय ना. पवित्र जावपाकूच जाय कातोलिकान. पूण तुमकां सांगिल्लें 99.9% पवित्र नाय म्हणून. तोरी थोडोसो लोक पवित्र आहा. आनीक जेजून सांगिलां उंटाच्या न्हय सुयेंतू बुरकांतल्यान वचपा इजी, पूण मनशाक सर्गीच्या राज्यांत वचपाक भोव आगवड. तर हे आज रोजराचे आमी कॉमेंट्स करुया. हांवें युट्यूबाचेर घायलां, कमेंटां घायलां. कित्याक म्हगेलें डिस्क्रिप्शन सारकें फूल जालां. डिस्क्रिप्शन सारक्यो वस्तू आहाय त्यो गरजेच्यो इंग्लिशीन आहाय त्यो. सद्या इंग्लिशीनू करयाय. आनी ती हांव म्हाजी कोंकणीन देखून कोन्न कोंकणी हेजेर कोंकणी भाशेन घातलो. पूण सद्या कोण इंग्लीश जाणाय तितलीं तें कायद्याचें करयाय डेली. ज्यो हावजवायफ आहाय आनी भुरगीं जीं शिकोन काबार जालें घरां आहाय, आनी कोण बोटीर सावन देंवोन येयल्याय, कोण गल्फा सावन येयलो ती आडोन उरलें गोंयां जाल्यार
हें मुगेलें सारकें कोराय ओर हुंच्या संवसारांतले हुंच्या कोणशाचेर तर इंग्लीश गोंयकार आहाय आनी मुगेलें प्रिचींग पावता इंग्लीश उलोवपाचें हें मुगेलें डिस्क्रिप्शन आहा तें सारकें सगळें कायद्यान कोरयाय बरयलें तें 4 पाटी मोडलां तें 4 पाटी मुडयाय बरयलें तें आनीक हें तुमकां हांव दिसा सांगोता हें बरयलें न्हय कितू पाट म्हणपा तें पूण 20 पाटी मुडयाय दिसा 3 पाटी तुमी हितू टॅबलेट घेताय हितू हें घेताय दिसा 3 पाटी आनी हें दिसा 20 पाटी सकाळीं 20 पाटी देंपराव हांव सायन्सा 20 पाटी म्हणपा कांय न्ही एक पाटी बाय हार्ट जालें मागीर तें बाय हार्ट देखून जात्रें सिंधान मुडयाय पूण आतां पवित्र जावप पर्यंत सारकें दवरयाय सारकें पवित्र जायन हें प्रवचन करपा येवपासून तुमी हें दवरयाय कित्याक तुमकां तें उस्कायतलें आनीक तुमकां तें आदार दितलें तुमी पवित्र जिवीत जियोवन आनी पवित्र दुसऱ्याक कॅथॉलिकांक करूंक पावूंक सारकें गरजेचें कातोलिकां पवित्र करपाचें सारकें गरजेचें ना जाल्यार कातोलीक म्हणूनय आमी इफेर्ना वचपा सोगले हें प्रॉब्लेम आहा आमकां कातोलिकांक आमकां स्वता मिसाचेर आनीक हेर संवसारी वस्तूंचेर आनी कितें काजरां फुंगसांवां डांस आनीक हें सगळें इंटरनेटाचेर चोयताय तें आनीक एक्टर आनी एक्ट्रसां चोयन आमी फुलताय पडे हें सगळें घेवन इफर्ना वचपाचें हितून बोरें कांय ना ही मिसां आनीक वर्सांवां कुमन्यांव आनीक सांती साक्रामेंतां बोले बसपाचें सगलें निरफळ आमकां कित्याक आमी पवित्र न्हय पवित्र जात्रीचोच फायदो आहा हेंचो हें तें तूं पवित्र जाव मागीर तो तुका फायदो तुगेलें मीस मागीर सारकें फळादीक जाता तें जेजूचें मांस आनी रोगो जाता तुका जेन्ना तूं पवित्र जातरी आं तूं पवित्र जायन कुमन्यांव घेतरी जाता तें ना जाल्यार कांय ना तें ना जाल्यार तुमकां उमत्या कोडशार उदक घाताय म्हणटा तें सोलें देवान सांगिलां मीस सोडनो साहेब पूण कोण वयता मीस सोडून इगोज बोन वत्ताय सारक्यो पवित्र कोण ना पूण कोण वचना इगोज वत्ताय कित्याक इगोर्जेन तो सोंत केला आनीक सोंता भिवोन लोक येता आपण पातक कोत्तो पूण हितू पडे पातकां आहाय ती हितू तेंचे देंवसार आहाय ते आजरांनी देंवसार म्हणटा तुमकां हांव बायबलाचेर 200 बरयलो आहाय त्या तेंपार त्या दोणा सारको इश्टोन एज म्हणटा तेसो दवरयाय तुमी चलोन भोंवपाचें हातराचे उज करपाचो तेसो दवरया आमी चल त्या दोणा ते इश्टोन एजीचे देखून जेजू येयले त्या दोन देखून हितू तो पातकां 200 पातकां तो ते पिशाचे आहली जाल्यार बऱ्या मनशाचे कितू पातकां आसपाना एक दीस बरें गेल तें तो चिंत्याय तुमी तुमच्या आजरांनी तुमचे देंवसार आसतले म्हूण तेजे तो 200 देंवसार आसलो जाल्यार तोरी हें आनी तुमचें कांय बोरें येवपा नाय हें सगलें मिसां बिसां म्हणटाय तीं तुमकां एक फकाण जालें तें आनी तुमकां तें इफेक्ट कांय ना मिसाचो आयकाय बोरें करून तूं मिसा वयताय कुमन्यांक घेताय मीस जातरी दिमी घाताय रोजार कोताय आनीक मागीर कोण मोदी मुखार वचोन दिमिगान तकली सारकी एश कोन्न तकली सारकी जमनी तें कोयताय हें आनी देखून लोक कोताय आतां मुखार वचोन मोदें दिमिगान तकली जमनी तें कोयताय पूण कितें पातकां आहाय पवित्र नाय तीं पवित्र आहल्या लोकां सारकें मिलाग्री कोन्न जो मनीस दिमिगान तकली पळय जमनी तें कोयता देवा हितू पळय रेस्पेद लोकां उजेर दिता तो लोकां सगळ्यांक बोरें कोन्न एक मनीस पुरो आहलो एक वाड आख्खो बोरो करून हो गांव देखून दवरया तुमी चल एक मनीस देखून स्टार्टिंगा हे गांवां पुरो आहलो भरपूर पुरो आहलो सुबेज गोंयां पळय ह्या गांवांक 40 कॉन्स्टिट्युन्सी आहाय आमगेल्यो 40 मनीस आहले पुरो आहले गोंयां सुबेज आहले स्टार्टिंगाक 40ची थिंगा ब्रेक मारपा म्हणा तुमकां हांव सगळें करपा जाय पवित्र पूण कितें स्टार्टिंगा एक कॉन्स्टिट्युन्सी एक मनीस आहल्या पुरो तुमी त्या मिनिस्टरां आनी हांगा तेंका शिराप घान कातोलीक पड जियेताय तो शिराप तुमचे पोत्तून येतात सगळें बोरें मागोवन पवित्र कोन्न आमी चोलपा जाय रोजार कितको करपा तें सोदां कोता हांवें प्रेयर जात्री मुद्दम कोत्ता हांव तेचे भाशेन रोजार कोराय जेजूच्या नांव बापाय मागणें कोत्ता तुका तर आतां ही हांव प्रेयर म्हूण कॉमेस कोत्ता आनीक ती चालू दवरयाय सांगिल्ले ते भाशेन 20 पाट मुडयाय तुमगेले जीव सांबाळ्याय जीवूय सांबाळपा जाता तेजे लांब जिवीत मेळटा तुका ओत्म्याची खबर कोन्न हांव पूण ओत्म्याचें साल्वसांव इज मेन तुमकां सांगिल्लें काल इंग्लिशीन साल्वेशन इज द बिगस्ट मिरेकल साल्वेशन म्हळ्यार कितें तूं पवित्र जाता ओत्मो तुगेलो साल्वार जाता मोरपाच्या वखदार न्ही सोत्या सावन लायता दोनी आज सान तर बरो तो जिवीत जेलो तुका लांब तुका हें मेळटा जिवीत मेळटा जायते वर्स मेळटाय तुका 120 देवान फॉर्मायलें ती मेळटाय तुका
ना जाल्यार पण सोंतेसांव लायता त्या दोळ्यान तें जाणाय तुमी कितल्याचें सोंतेसांव पळयताय तें. आतां 30-40 देखून नॉर्मल जालें. चल कॉमेंस करुया आमी. जो मुगे प्रेयर कॉमेंस कोता हांव. सर्गेच्या बापा हांव तुका आर्गां दितां, दिनवास दितां आनीक तुजी वाखाणणी करतां. कित्याक तुवें तुज्या एकल्याच्या चोडा मोगाच्या पुताक जेजू क्रिस्ताक संवसारांत धाडून जेजूच्या कोश्टां, मरणां आनीक पुनर्जिवंतपणा वरवीं मोजीं दुयेंसां, पेस्त, पिडा, त्रास, कोश्ट, कोठेपण, अनबावार्थीपण आनीक गरीबसाण पयस केली देखून. जेजूच्या स्वर्गीच्या बापा, तुवें म्हाका आयज पासून राखून आनीक सांबाळून दवरला देखून हांव तुका भास दितां की हांव केदींच पातो करचो ना आनीक हांव जेजूचे भाशेन पवित्र रावन जेजूच्या नांवान आनीक पवित्र आत्म्याच्या आदारान सदांच मोयपासान ओजापां, मिलाग्र्यो आनीक विजमितां करतलो. आमेन. ही प्रेयर हांवें आमच्या बाप्पा आनीक नोमान मोरे फॉर्मेटाचेर बरयल्या. ताका सगळ्यांक 2 भाग केलो आहाय चोय इगोजेन. आमच्या बाप्पा 2 भाग आहाय आनीक नोमान मोरे 2 भाग आहाय. अशें करून हांवें 2 भाग केल्याय. सर्गीच्या बापा मो 2 पाटी स्टार्ट कोत्ती हांव प्रेयर. पयले पाटी पडे आमकां देवान पड कितें केलें तें आनी दुसरो मुगे पाठ करपाचो. हो बायबल म्हळ्यार कितें? तो आमी प्रॅक्टिकल युजा करपाचो. तो आमी वाचून थिंगा दवरलो. तेजो कांय एक पयशाचो फायदो ना. तो स्टोरी बूक जाता सांगिल्लो तुमकां हें. आनीक आमी काल खूंय पावले न्ही, ह्या दिसांनी आमी चोयताय गॅलेशियन्स ओवेस वर 5 चॅप्टर 5 वर्स 22 चोयताय आमी. फकत 4 दीस जाले. आमी काल हिंगा पावलीं 2 गेल्लीं आमी काल बारबो. एकठांय बरयलें तेजेर पेल्याक बरें करून आनीक मोयपासान वागोवंक शिकयता. हें आमी काल केलां आनी आज आमी ह्या मुखार या एकल्याक विस्वास फावो आसलोलो मनीस करता. एकल्याक विस्वास फावो आसलोलो मनीस करता. विस्वास फावो आसलोलो म्हळ्यार कितें इंग्लिशीन न्हू, हेणें इंग्लिशीन विस्वास. विस्वासघात केलो म्हणटाय आमी कोंकणीन. म्हणटच कितें? कोणें एकल्याक भास दिलोली. चोया तुमी कसली भास फ्रेंडां देखून म्हणटाय. आपूण तुजेर विस्वास दवरलोलो पूण आपल्याक खबर ना तूं असो घात कोतलो. आपल्याक कॅड केलें म्हणटाय. अमके टायमाचेर कोणाकू तुका कामा लागोन आपूण घेवन वचपा आसलो मॅनेजरा मेळपा, पूण तो येवंक ना. म्हणटाय आमी मुगेल्या विस्वासा घात केलो, म्हाका कॅट केलें म्हणटाय आमी. कोंकणीन चालतें उतर कॅट म्हणटाय आमी. म्हाका कॅट केलें. म्हणटकीर विस्वासा घात केलो. कितें बरयलां बायबलाचेर? एकल्याक विस्वास फावो आसलोलो मनीस कोत्ता. कोण कोता? हें दिसा डेली चोयताय आमी. एकलोच तो पवित्र आत्मो तो कोता. तुज्या न्हू म्हणपा जायना यू कॅन ट्रस्ट मी म्हणून. जायत लोक म्हणटाय कितें उलयलें ट्रस्ट मी म्हणटाय. कितें उलयलें ट्रस्ट मी. कितें उलयलें ट्रस्ट मी. ही अर्दांगेली चाल जावन गेलो आहा. इंग्लीश पळय उलयताय ती अशें करून ट्रस्ट मी, ट्रस्ट मी, ट्रस्ट मी म्हणटाय. एक सेंटेंस उलयलें ट्रस्ट मी, आनी एक सेंटेंस उलयलें ट्रस्ट मी. अशें करून अर्दांगेली चाल जावन गेलो. तेका उतरां मिनींग देखून खबर ना ट्रस्ट म्हळ्यार कितें तो. हो ट्रस्ट मनशाच्यान कांय हें करपा जायना. मनशाच्यान कांय हो ट्रस्ट दिवपा जायना कोणाकूय. ट्रस्ट म्हळ्यार कितें? विस्वास. कोणाकू तुवें म्हणपा जायना मुजेर तूं विस्वास दवर. कित्याक तूं पवित्र ना. तुगेलो विस्वास फोटकिरो. जसो फोटकिरो मोग म्हणटाय तेश कोन्न हो फोटकिरो विस्वास. तूं म्हणटा ट्रस्ट मी, ट्रस्ट मी. पूण तूं आहा व्हडलो देंवचार. देंवचाराचेर ट्रस्ट दवरपा पडटा मनशान. मुखार कोण पळय तो उलयता भासाभास चलोता वा तेंगेली फ्रेंडांगेली पळय खबर चलोता. ट्रस्ट मी म्हणटाय. म्हणटकीर कितें? तूं तेका सांगो तो देंवचाराचेर तूं विस्वास दवर म्हणून. कित्याक हो आहा व्हडलो उलयता तो मनीस व्हडलो देंवचार आनी दुसऱ्याक सांगता ट्रस्ट मी म्हणून. अशें करून आमी जायत्यो भास दिताय जिवितांत. एकल्याक विस्वास फावो आसलोलो मनीस करता. एकल्याक
एका न्ही एक एकल्याक विस्वास आसलेलो विस्वास फावो आसलेलो मनीस कोत्ता. इंग्लिशीन बरयलां फेथफुलनस. ही जायती इंग्लिशी कॉमर्शियल कांतरां आहाय जायतीं. तेजे फेथफुलनस म्हणटाय, तेजे जायतीं हेर उतरां घेताय, पूण आज आमी फेथफुलनसाचेर उलयताय. म्हणटचे फेथफूल म्हणटाय, फेथफूल म्हण जायतीं कांतरां आहाय इंग्लिशीन. व्हडले सिंगरान म्हणल्याय तीं खुंयच्या भायल्या युरोपाच्या, अमेरिकाच्या सिंगरांनी तीं म्हणल्याय. आनी थोडे सिंगर आहाय कॅनडाचे आहाय. अशे करून थोडे आहाय मदींचे. कॅनडा थोडे आहाय, चड न्हय. पूण चडशे सिंगर इंग्लीश सिंगर पडे फेमस आहाय. ते चडशे अमेरिकन आनीक युरोपियन म्हळ्यार हिंगाचे इंग्लंडाचे. आमी यूके आहाय थिंगाचे. म्हणटची हेंगेली ही सगली पळय भास आहा ती पोजडीत. ही पळय भास आहा ती पळय उजार कोताय सगलीं कांतरांनी. ती पोजडीं डॅफिनेशनाची आसताय तीं. कुडीच्या वंदावण्यो म्हणटाय त्यो तेका पोजड्यो म्हणटाय. आनीक हेजेर संवसारी भाशेचेर तेंगेलो मिनींग आसता कांतराचो. तेका आमी डबल मिनींग म्हणटाय. आनीक चोयली तुमी कोंकणी कॉमेडी देखून येता ती सगळी डबल मिनींग आसोता. आनी ते कॉमेडीन आमगे भुरग्यांची वाट लायल्यात. आनीक ही म्हणटाय सगळीं एक्टर एक्ट्रेस म्हणटाय म्हजे विस्वास दवराय. ट्रस्ट मी. मुगेलो न्यू व्हिडिओ येवपा आहा. सारको बरो व्हिडिओ. तुमकां सारको लायक जातलो, रिलीज जावपा आहा. हितू मिलियनांनी लोक तेगे रिलीजार रावता. केदों रिलीज जातो तो चुये. इंग्लीश व्हिडिओ रिलीज जाता तेदोणा चुये कितू मिलियनांनी फॉलोवर सारके मिलियनाचे मिलियन फॉलोवर ते व्हिडिओ तो केदों तें कांता रिलीज जातलो काय म्हूण रावताय. ती म्हणटाय ट्रस्ट मी. गूड सॉंग. फॅमिली सॉंग फॉर द लवर्स फॉर आनी कितें एशें कोन्न तुमकां सगल्यो भासो, फोटो, विस्वास तुमकां तो दाखयताय. फेथफुलनस म्हणटाय आमी. फेथफूल रावप कितें बरयलें जी इंग्लिशान कितें बरयलां? फावो आसलेलो एकल्याक विस्वास फावो आसलेलो मनीस करता. विस्वास, फेथफुलनस. यू कॅन हॅव फेथ इन मी म्हणटाय ओद लोक. ट्रस्ट मी म्हणलें जाल्यार हॅव फेथ इन मी म्हणटाय. इन वॉट आय स्पीक. ओ ट्रस्ट मी म्हणटाय. म्हणटची हो एकल्याक विस्वास फावो आसलेलो मनीस कोत्ता. ही सगलीं देंवसारान भरलो आहाय. आनी तीं चोय एक्टर एक्ट्रेस कितें कोन्न मरताय तीं चोयाय. सगलीं कॅन्सरां आनीक ओवरडोज आनीक सुयसायड ही सगलीं एक्टर एक्ट्रेसां एशें कोन्न मरपाचीं. चोया हिस्ट्री एक्ट्रेसा नांव मान चोयाय तुमी कोण मेल्याय आनी कोण कितें भोगताय. तीं सगलीं डिप्रेशन आहाय सगलीं. व्हडलीं तेंकां डिप्रेशन जायन तेंकां हिंगा हितून घाताय. रिहॅब म्हणटाय तेका रिहॅबिलिटेशन सेंटर. हे डिप्रेशनांतुली हे टेन्शनांतुली हे ड्रग्सांतू तेका हें जालां लागला वोस हें लागोला ड्रग्सांचो वोस लागोला. एडिक्शन म्हणटाय आमी इंग्लिशीन. तें तेंच्यान सोडपा जायना. म्हणटची तेंकां रिहॅबिलिटेशन सेंटर म्हण हिंगा जायतीं. आतां गोंया जायतीं येयल्या कित्याक गोंया लोक आतां इंडिये चड आहाय तीं ओवरऑल चोयलें जाल्यार. ही रिहॅब म्हणटाय तीं सेंटर आहाय. तेंकां व्होन फामिलीको कंट्रोल जायना जाल्यार वो तीं आपल्यालो कंट्रोल आपल्या कडेन जायना जाल्यार चड पयशेकार आहाय ती मागीर तीं थयताय. तेंगे डॉक्टर बी आसताय. तेंगे बारबर कितले डॉक्टर आसताय तेंगेले. ते तेंकां मागीर सजेस्ट कोताय की तुवें अमके म्हयनो 1 म्हयनो 2 म्हयनो तुवें रिहॅबान तुवें काडपा जाय म्हूण. आनीक रिहॅबान कितें कोताय तिंगा देवागे कांय ना. हें पवित्र जावपा तितू कांय ना. तितू सगळें टॅबलेटीचेर कंट्रोल कोन्न तुगेली ब्रेन कंट्रोल कोताय टॅबलेटीचेर. आनीक संवसारी कावन्सिलिंगाचेर जालें. थिंक पॉझिटिव्ह, टॉक पॉझिटिव्ह, रिमेन पॉझिटिव्ह. हें सगळें पॉझिटिव्ह म्हणटाय तें जालें काबार. मागीर तीं भायर येताय मागीर तेंगे चलत तेंचें जिवीत परतून तितू पड रेब्यान लोडटाय तीं मागीर. कित्याक संवसारी वस्तू न्हू. मनीस म्हळ्यार कितें मनीस मॅन इज अ स्पिरीट. एनिमल न्ही. एनिमल स्पिरीट ना. मॅन इज अ स्पिरिच्युअल बींग, ह्युमन बींग म्हणटाय आमी. मॅन इज अ स्पिरीट. मनशा भितर आत्मा आहा. देंवसरागे आहा नाजाल्यार पवित्र आत्मा आहा. हुंचो एक. आनी हितू देंवसरागेलो आत्मा आहा म्हणून हीं एक्टर एक्ट्रेसां सगलीं वायट जिवीत जियेताय. आनीक
वायट सगळें त्रासांनी ती तें सगळें सोंसताय दुयेंस पड कितें जालो आहाय ती आनी मागीर बेगीन मोत्ताय आनी मागीर डायरेक्ट रोड टू हॅल हिता आनी सांगपाची गरज ना. तुमी एक्टर एक्ट्रेस कितें करून मोत्ताय, कितें सोंसताय, तेंगे घोरांत कितें आहाय, तें गोंय देखून अदोर्मान चोयाय तुमी. आनी इंडियेक चोयाय तुमी. तुमी हें चोयताय न्ही हॉलिवूड चोयताय तुमी आतां चड जालां हॉलिवूड आनी देखून इंडिया आनी हिंगा जायतीं भुरगीं आतां युरोपा येयले म्हणटरी, UK येयले म्हणटरी हॉलिवूडा वयताय म्हाजे. तें बॉलिवूड आहा म्हणटू आनी तेका व्हडले आनी वचूं लागता दुसरो ओवरडोस जाता तो म्हाजी. इंडिये म्हणटू चडशे भुरगीं चडशे हॉलिवूड चोयताय आनी इंग्लीश कांतर म्हणटू आतां चोयताय कित्याक? आतां तेंक स्वता सगलो लोक इंडियेचो गोंयचो UK गेला. म्हणटच तीं आतां कॉम्पिटिशन मारता UK लोकां, की आमी आनी कितें कमी म्हणटाय तीं. आमी आनी कमी अशें म्हणटाय आतां गोंयकार ह्यो भुरगीं. आमी चोयताय हॉलिवूड कांतरां सगलीं. आनी अशें कोन्न तो सारको ओवरडोस जालो आहा भुरग्यांक सांगिल्लें तुमकां हें. तुमी भुरग्यांक धुकलून बॉसी पोंदा उडयलें ऑलरेडी आनी दवरलोनाय तेका. सारकें तेजे जिवाचें निसणटोन कोन्न उडयलें तुमी. कोणें? मामान पापान, मामीन डॅडीन आनीक डाडा मामा म्हणटाय तुमी आतां ओद्दी. हेणी सगलो भुरग्यांचो वाट लायन इदवास केलो आहा आनीक चोयाय. हे नये पिळगेचे नोदोर्मान चोयाय तुमी. आनीक म्हाजें कितें जाता हो चोयत? एकल्याक विस्वास फावो आसलोलो मनीस कोत्ता. फेथफुलनस काजार जाताय तेंका कितें म्हणटाय? आय विल रिमेन फेथफूल म्हूण भास दिवपा पडटा देवाक. एकामेकाक आमी विस्वाशी रावतल्यो हो तो विस्वास. एकल्याक विस्वास फावो आसलोलो मनीस कोत्ता. कोण कोता? पवित्र आत्मो एक मनशाक फेथफूल जिवीत सारूंक कितें कोता? मनीस कोत्ता. जनवार आहलो तेंका मनीस कोत्ता. कोण कोता? पवित्र आत्मो कोता. एकल्याक विस्वास फावो आसलोलो मनीस कोत्ता. हेजे वयल्यान कितें कोट्टा आमकां? की हीं जीं पळय काजार जावपा वयताय, ती मॅरेज कोताय दुबाव ना. मॅरेज कंपल्सरी आहा आतां कॅथलिकां. तो कोताय. कुमसार आहा कंपल्सरी तें कोताय. पूण कितें? देवा फटयतायत. व्हंकल न्हवऱ्या घोवा बायल फटोवपा खबर सोड तूं काजार जात्रे देखून. मेन म्हणटा ती देवा फटयताय. कित्याक तुगे बॅक लॉग तेशें आहा. तुगेलें कितें वायट पड कितें आहा, तें तुगे कंटिन्यू आहा. पूण तो इगोर्जीन कायदो केलो मो तूं कितें कोता? तूं काजार जावपा जाय मो वयता दोतनी वयता आनीक तें हेका वयता कुमसारा वयता. ह्यो सगल्यो इगोर्जीन कंपल्सरी केल्या मो तूं त्या पाडटा. हांवें तुमकां सांगिल्लें तेशें कोन्न मीस आमकां कंपल्सरी केलां म्हणून आमी मिसा वयताय आयताराचीं. तेका लागोन पळय काजार जाता आसतना ह्यो वस्तू तूं कोता पूण तुमी दोगांय पवित्र नाय. एकलो पवित्र आहल्यार देखून सारको इजिली कोट्टा. हांव मुटिंगे दोगांय पवित्र नाय मो. चेडूय पवित्र नाय, चेडोय पवित्र ना. काजार जावपा वयताय तीं आल्तरा मुखार पळय भास दिताय काजराक तीं दोगांय पवित्र नाय. कित्याक? चेडूं तो पवित्र आहलो जाल्यार ही डिलिव्हरी तुमकां सांगिल्लें हांव भुरगें ना प्रॉब्लेम ही सगलीं तुमकां चेडवाक लागोन चड कोन्न प्रॉब्लेम हें डिलिव्हरीचें त्रास जाताय, दूख जाता हें सारकें डिलिव्हरी प्रॉब्लेम चेडवागेलें डायरेक्ट. आनीक मागीर चेडो पातकां आहा मो मागीर तें भुरग्याक कॉम्प्लिकेशन हें कॉम्प्लिकेशन म्हाजी कामा प्रॉब्लेम आनी हेज प्रॉब्लेम सगळें तुमच्या घोव बायलां मदीं प्रॉब्लेम येता, टावटीव जाता, बारीक कामां झगडटाय हें सगळें कित्याक? तुमचे भितर देंवसार आहा मो. तुमी सारकीं क्लियर जालो नाय, सगळ्यांक भुक्षलो नाय, ना म्हणून पातक करपाचें बंद केलो नाय, बॅकलॉग तुमी सगळें घेवन हे न्यायालय साक्रामेंतां भितर सरलीं. हेका लागून हे घरां सगल्यो फामिली मदीं झगडीं आतां तुमी म्हणटाय आपल्या चेडूं कितें म्हणटा आपल्याक इन लॉस बरी मेळ्ळो नाय. कोण घोवा माय आनी पाय. कित्याक बरी मेळनाय तीं? तेणी तुमचे भाशेनूच जिवीत सारलां आनी तेंची तुमी तेंगे कंटिन्यू केलां. तेंची माय पाय तुमी जालें व्हडलीं. तेंच्या परस तुमी पाय जालें व्हडलीं डबल जालें तुमी तेंच्या परस. हांवें तुमकां म्हळ्यार 10 पाटी सुबेज जालें मो तुमी. तुमगेले कोण तुमी म्हणटा इन लॉस बरो ना. घोवागे माय पाय बरी न्ही. तीं तुमचे भाशेन वायटांत आहाय आनी तीं आनी बरीं जातलीं कितें? आनी तुमी आनी कितें बरीं जातलीं? तुमी फ्लॅट देखून घेवन वोसाय. तुमी फ्लॅटान आनी तेजे वायट फ्लॅटान जाता तुमकां. कित्याक तुमी तो पवित्र नाय जाल्यार घरां तो तुगेल्या
घोवा मायक तो दोग जाणां मनशांक घोवा मायक आनी घोवा पायक तो तुज्यान मोग दिवपा जायना. जाल्यार तूं फ्लॅटां धांवन तूं फ्लॅटां वयता. हो पळय देवाक तुवें जुरामेन दिल्लो की आमी एकामेकाक लागीं विस्वासान आमी रावतलीं म्हणून. तूं घोवागेले माय पायक तूं सोडून धांवता जाल्यार हितून विस्वासा आनी मिनींग देव आनी हिंग येता खुंचो? हिंग देवा नांवूय येना मोदें. तुका स्वता घोवागेली माय पाय तुका त्रास कोताय म्हणून जाल्यार हिंग देवागे ना खूंच येता. जो मनीस पवित्र आहा, जेजू भाशेन जियेता, तेका दुसऱ्याच्यान त्रास करपाकूच जायना. कित्याक? तूं स्पिरीट आहा तुजे भितर, पवित्र आत्मा आहा आनीक तूं देवाचे येवजणेचे आनीक देवाच्या उतरा प्रमाणे तूं चलोता. आयकाय बरें करून. तूं जेन्ना देवाच्या उतराचेर चलोता जाल्यार तुज्या भितर पवित्र आत्मा आहा, तूं पवित्र जालो आहा. कोणा सांगोता? चेडवां सांगोता. सगळें एकूच पूण आतां ही एग्जांपल येयलें म्हणटच हें काजारी चेडवाक. काजारी चेडवाक आं. आंकवारी चेडवां आहा म्हणटू तुमी हालीं व्हड जातलीं काळ जातलीं. कितलें ल्हान भुरग्यां सगळें एकूच हें प्रिचींग. हिता न्ही कॅटेगरी ना कांय ना. पूण आतां हें हांव व्हंकले उलयता म्हळ्यार जाता तुमी न्ही हे काजाऱ्यांक. हो काजार जालो हांवें ती. हो फ्लॅटां गेलो हांवें ती. तुजे भितर पवित्र आत्मा आसता. तूं कितें पवित्र आहा जाल्यार. तूं होरें तर काजारी साक्रामेंतां तूं पवित्र जायन. साक्रामेंत म्हळ्यार पवित्रूय तिता न्ही दुबाव ना. सॅक्रामेंट्स आर होली सोगले. केसलो साक्रामेंत जावं तो पवित्र साक्रामेंत. तूं हे काजारी साक्रामेंतांत भितर सरता. कित्याक लागून गेले तेंचो विस्वास, फेथ. हॉलां बोलां तुमी डान्स कोताय आनी फेथफूल आनी हें तें कांतरां व्हडलीं चलताय. फेथ, लव ही सगलीं कांतरां आख्या हॉलांत दीस रातभर चलताय थिंग उडी मारून देंवसरां भाशेन. हें तुमकां सांगिलां बंद कोरया म्हूण. पूण कितें चोय हेका लागून हांवें हो एग्जांपल केला कोणाक? काजारी बायलां लागून. हो नवी काजार जाताय तेंकां आनी जालें तेंकां. एकल्याक विस्वास फावो आसलेलो मनीस कोता विस्वास, फेथफूल. तोरी तुज्या भितर पवित्र आत्मो आहा जाल्यार तूं तुगेले घोवाचे माय पायक तूं ती स्वतायताय म्हणून केन्ना म्हणपाना. आयकाय बरें कित्याक लागून म्हणपाना तेंय आयकाय. कित्याक लागून म्हणपाना? कित्याक? तुगेलें पळय मोन सांगोता घोवा माय पाय तुका स्वतायता म्हणून जाल्यार तूं पवित्र ना. फर्स्ट ऑफ ऑल सारकें. तूं तुगेले चेडूं हें काजार जावन चेडूं घोवागे गेलां. तें चेडूं घोवा सांगोता तुगेली माय पाय आपल्या सारकीं रेस्पेद दिनाय, आपल्याक ट्रीट कोनाय म्हूण सारकीं. तीं आपल्याचेर रागार जाताय वो तीं आपल्याक स्वतायताय. तूं कामाक गेलो खंय स्वतायताय. मागीर तूं आपल्यागे मायक चेडूं आपल्यागेले मायक फोन माताय. काजार जावन येयली ती बायल आपल्यागे माय पायक फोन माता की घोवागेली माय पाय आपल्या सारकीं ट्रीट कोनाय म्हूण. तूं कंप्लेन करपा लागोत मागीर. हेजेर तुका हांव कितें सांगोंक सोदी तें आयकाय बरें करून. तूं जोरी तर तुका दिसोता घोवागेली माय पाय तुका स्वतायताय म्हूण जाल्यार तूं पवित्र ना. तूं आपूण पवित्र म्हणटा जाल्यार तूं म्हाका सांगोंक सोदिता आपूण सारकें पवित्र आहा म्हूण. ना, तूं पवित्र ना. कित्याक तें आयक. कित्याक? तूं आमगेलें झगडींत आतां हांव पळय म्हणटा आमगेलें तुगेलें झगड्यांत तुका घे चल काजारी चेडवाक घे. तुगेलें हो राग कोणाची आहा? घोवा मायच्या पायची आहा. कित्याक? ती तुका ट्रीट कोनाय म्हूण सारकीं. तूं तेच्या रागा जालां. तुका ती आतां लायक जायनाय. कित्याक? तुवें चिंतलो ते भाशेन आतां बोट चलना. बोट हिंगा तुफाना सांपडलो आहाय चोय. तूं चिंतून येयलोलें आपूण हिंगा माय पाय आपल्यागे माय पाय स्वतायताय म्हूण घरा कडेन. आपूण काजार जायन घोवागे थिंग खुशाल आसचो म्हूण. हिंग कितें जालां तूं कायलींत उसळोन तूं आतां सारकें उज्यां पडलां. आनी तुज्यान आतां उजो सोंसूं जायना. ताप लागोता उज्याचो. इफेर्ना पड जाता तें आतां तुका घोवागे जालो आहा इफेर्न. मागीर तूं फ्लॅट घेया म्हणटा. ह्या उज्यांतू तूं भायर सोन धांवो कोता. पूण हांव कितें सांगोता आयक तुका. हो तुका आज पवित्र आत्मो जेजू तुका सारको डायरेक्ट सांगोता की हें तूं पळय चिंतिता तें सगळें देंवसरा गेलें आनीक तूं तें कुडीचेर रागा जाला खुंयचे? घोवागेले माय पाय. आयकाय बरें करून. तुका राग कोणाच्या? कुडीचेर राग आहा. तुका सांगलें कूड म्हळ्यार बॉक्स म्हूण. पूण तुका स्वतायता कोण? तुका स्वतायता देंवचार तेंगेले कुडी भितर आहा तो. घोवागेले माय पाय गेले कुडींत पळय देंवचार आहा तो तुका स्वतायता.
तेंचे भितर तो पवित्र आत्मा आहलो जाल्यार ती तुका आपल्यागेलें चेडूं म्हणून सारकी चेडवा भाशेन ट्रीट करपाची. पूण आतां हिंगा सीन कितें जालो आहा, ती तुमकां सांगिल्लें कॅथलीक कोण बरी आहाय, कोण बरी न्हय. 99.9% स्टार्टिंगाक कॉमेंट्स कोत्ता सांगिल्लें तुमकां हांयें. असो हो रिजल्ट तो. तुमी ती कोण बरी ना कॅथलिकां, तेका लागून ती तुमकां सोतायताय. डेफिनेटली तिची मोनी. घाराको तुगे माय सोतायताली म्हूण तूं माय पाय. मातशी भुरगीं व्हड जालीं, पवित्रांतूच भुरगीं भायर सरलीं, ल्हान आसता म्हणून पवित्र आसताय 10-12 वर्सां देखून ल्हानसान. मागीर 12 वर्सां जालीं मागीर कोमेस तुमगेलें. म्हाका सोतायनाका आं. म्हाका मुगे काम कों दिया. मुगे रुमा येयनाका. हांव कोणाको उलयता तें आयकनाका. तूं कित्याक पळना? हें मागीर 12 वर्सां जालीं म्हणटकीर हें कोमेस जाता. तुगेलो मागीर देंवसार तुजे कुडींत रिगोता. कित्याक तूं स्टार्टिंग आसा तुका मायन पायन तेंच शिकयलां आनी तो वाडत येयला. आतां सारको व्हडलो रूख जालो तो चोय. आतां तूं माय पायक मूड दाखयता. माय पाय बरी न्ही म्हणून तूं काजार जायन घोवागे बरें जिवीत सादतो म्हणून तूं येयलोलें आतां कायलीं सावन उज्या पडलें. कित्याक? तूं तुगे जिवीत न्हवसरूंकूच ना. कित्याक तुगे मामान डाडान तुका सांगोना. हो तेंगे गुन्यांव. आनी तुवें पेज घेवूं ना आसूं म्हूण तूं. तुगे गुन्यांव कोन्न मामा डाड्या गुन्यांव कोत्ता. पूण आतां काजार जाता आसतना साक्रामेंत म्हळ्यार तुवें फकाणां घेयलें. आनी हिंगा तुका मामा डाडा हेल्प कोन्नाय. कित्याक? मामा डाड्याच्यान हेल्प करपा जायना. कित्याक? तूं आनीक तुगेलो घोव 2 कुडी आसल्यो त्यो 1 कूड जाता काज जातरी. आतां हिंगा तूं त्या बॉक्सा कडेन तूं झगडो सोदिता. कोणा खुंयचें बॉक्स? घोवागेली माय आनी पाय. ते कुडींक झगड तूं आतां. तूं कोण हिटलर जाला? वो रे किरमींदोर म्हणटा तेंचे तुका तुजे आनी तेंचे मदीं कांय डिफरन्स ना. ते होको जेलीय आहाय, तूं जेली भायरय आहा. फायल कंटिन्यू करया. हिंगसा फायल कंटिन्यू कोत्तलो. विस्वास कित्याक विस्वास सारकें चड गरजेचें आनी उरलो आहा विस्वासाचेर. फायल कंटिन्यू करया. थँक यू होली स्पिरीट. आमेन. रोजार करया आतां. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता तुका. फ्रांस्किना फेरावाचे फामिलीक, जॅकलिनाचे फामिलीक, तेवदोमिराचे फामिलीक, कॉलेताचे फामिलीक, जॉन्सीचे फामिलीक, सुकोराचे फामिलीक, जॅसीचे फामिलीक, हेनरीचे फामिलीक, मोरियाणाचे फामिलीक, क्रिसाचे फामिलीक, जिपोटाचे फामिलीक, जोकींचे फामिलीक, आनीक यूट्यूब लायव्ह आहा ताका आनीक ताजे फामिलीक सोगल्यांक तुवें बरें जिवीत दी. आनीक सोगल्यांची चिंतना तूं शांती पावय. सोगल्यांक कोवीड-19 पिडेंतली तूं निवारून आनीक पयस दवर. आनीक जो लोक काम वचोन वो काम तांचें लिवेर येयलोलें आहाय तांचें बेगीन तूं पोत्तून वचपाचें कोर. आनीक नवीं कामां कोण सोदता तांकां नवीं जायत्या पागाराचेर आनी घराचेर लागीं तांकां तूं कामां दी. आनीक तांकां तूं तांच्यो चुकी सोगल्या एक घरांतल्या मेंबरांच्यो सोगल्यांच्यो एकल्याच्यो चुकी तांच्या जिवितांत पळय तांचे जिवितांत ज्यो ताणें लिपोवन दवरल्यात सगल्यो कुडी तांकां सगल्यो तांच्यो चुकी आनीक वायट जिवीत तांचें तूं तांकां दाखोवन दी. ताणें तें सोडून पवित्र तीं जातात तशें तांकां तूं फावो कर. आनीक एक वांगड्याक सोगल्यांक बरे भाशेन दवर. आनीक तांचे सोगल्या कुडीचे सांदे जे कोणाचे बिगडल्यात, जीं कोण दुयेंसांत आहा तांचे सांदे सोगले पोत्तून तूं नवे कर. आनीक तांची सोगल्यांचीं दुयेंसां तूं बरीं कर. आनीक तांच्या आदाराक पाव. तुज्या आंज बोडव्यांक तांच्या आकांताच्या वेळार तूं तांकां साल्वार कर. तुज्या आंज बोडव्यांक धाडून आनी सदांच तांचे राखण करपाक तुज्या आंज बोडव्यांक दवर सोगल्या वेळार. आनीक ताणें जिवीत आपलें न्हवसरून
ती सगळीं पवित्र जावपाक तूं तांकां तुजी काकुटी दाखय आनी काकुटीन तूं तांकां दवर आनीक तुजी कृपा जो जेजू खुर्सार मरोन जेजून जी कृपा आमकां फावो केल्या ती कृपा तांचेर तूं दवर आनीक ती तांकां सगल्यांक पवित्र कर. हें हांव मागतां सुर्गीच्या बापा तुज्या एकल्याच्या मोगाच्या पुताच्या जेजूच्या नांवान आमेन.